गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा आशिल्ले हेर मंत्रीगण, सरकारी अधिकारी, शिक्षक, हेर नागरीक आनी म्हजे माणकुल्या विद्यार्थी दिसता तुमकां सगळ्याक 77व्या गोंयच्या क्रांती दिसाची पयली. क्रांती दीस म्हणलें काय म्हाका याद येता तो 1940. हांव मडगांवचो, तेन्ना 11 वर्सांचो. शाळेंत शिकतालो. डॉक्टर राममनोहर लोहिया म्हणून एक व्हडलो फुडारी मडगांव येवपाचो आसा, ही खबर सगळ्याक पातळिल्ली. भाशण करपाक बंदी आशिल्ली तेन्ना ती बंदी तो मोडपाचो आशिल्लो. आमी भुरगे गेल्ले ताका पळोवपाक. गोग्यान पावस पडटालो, पूण ताची पर्वा करनासतना 5000 लोक आज लोहिया मैदानार आसा ती जमिल्ले. थोड्या गाडयेंतल्यान लोहिया देंवलो आनी सगळ्याक घोशणा सुरू जाल्यो, जय हिंद, डॉक्टर लोहिया जिंदाबाद. तेन्ना जय हिंद घोशणा दिवपाचेर बंदी आशिल्ली, कित्याक भितर उडयताले. त्या दिसा सगळ्या वाटांनी पुर्तुगेज सोल्दार बंदुकी घेवन उबे आशिल्ले. तरीकय लोक भियेनासतना जय हिंद त्यो घोशणा दिताले. लोहिया भाशण करपाक उबो रावलो आनी कॅप्टन मिरानान ताची पिस्तूल झोकलें. डॉक्टर लोहियाच्या हातांत सादी बडी सुद्दां नाशिल्ली, तरी ताणें भियेनासतना कॅप्टन मिरानाचो हात कुशीक काडलो आनी कितें हाज्या मिरानाच भियेलो. ताणें पिस्तूल भितर दवरलें. तें पळोवन सगळ्यांक फुर्ती चडली आनी भुरगे नेटान घोशणा दिवपाक लागले, जय हिंद, जय लोहिया, डॉक्टर लोहिया जिंदाबाद. डॉक्टर लोहिया पुलिसांनी अटक केली आनी फक्त मडगांवांकूच न्हय तर आख्खी साश्ट माल पेटून उठलो. दुसरी दिसा पणजी पेटली. हांगा फाटल्यान दिसता त्या पुलीस स्टेशनार लोक जमले. थंय बी आमचे सारखे विद्यार्थी आशिल्ले. तांचेर लाठीमार जालो. पूण पुराय गोंय पेटलें. तेजीत त्याच 5 दीस मागीर गोंयभर मोर्चे, सभा, मिरवणुको, प्रभात फेरी सुरू जाल्यो. मडगांवच्या मैदानाक तर लोकांनीच नांव दिल्लें लोहिया मैदान. दर दिसा ह्या मैदानाचेर सभा जाल्ल्यो. हिंदू, क्रिस्तांव आनी मुसलमान सगळे गोंयकार पेटून उठिल्ले. साश्टीच्या तर गांवांनी निशेधाच्यो सभा जाताल्यो. तातूंतल्यान गोंयच्या मुक्तीचे निमणे झूज सुरू जालें. दुसऱ्याच वर्सा भारत स्वतंत्र जालो, पूण आमकां स्वातंत्र्य दीस लेगीत मनोवपाक मेळनाशिल्लें. ब्रिटीश भारतांतल्यान गेले, पोंडिचेरींतल्यान फ्रेंच गेले, पूण पुर्तुगीज गोंय दामो आनी दीव सोडपाक तयार नाशिल्ले. ते खातीर संयुक्त राष्ट्र संघटनेक आमचो प्रधानमंत्री पंडीत जवाहरलाल नेहरू झगडचे पडले. आंतरराष्ट्रीय कोर्टांत वचचें पडलें. अमेरिका आनी युरोप धरून व्हडले देश पुर्तुगाला वटेन आशिल्ले, पूण ताका लागून आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार जातले देशांचो तेंको पळोवच पडलो. आफ्रिका आयली, रशिया आयली, ह्या वटेन आमी मुक्ती लढो चालूच दवरिल्लो. अहिंसात्मक सत्याग्रहाचो लढो आनी आझाद म्हणटात आमी गोवा लिबरेशन आर्मीच्यो बंदुको हातांत घेवन लढो. उपरांत भारतभरांतल्यान सत्याग्रही भितर सरले. 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा पुर्तुगेजांनी बंदुकाच्या पारांनी कितलेशाच सत्याग्रहांक भितर मारले. मागीर सत्याग्रह बंद जालो, पूण तातूंत हातांत घेवन रानां भोंवत लढत हाडून उरलो. 14 वर्साच्या अखंड संघर्शा उपरांत निमाणें भारता वटेन वातावरण तयार जालें आनी भारत सरकारान गोंयांत लश्कर धाडून 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंय मुक्त केलें. आमी सगळे स्वतंत्र भारताचे नागरीक जाले. हे हांव तुमकां इतल्या सविस्तर कित्याक सांगता, कारण गोंय सरकारान तुमच्या इतिहासाच्या पाठ्यपुस्तकांतल्यान हे धडेच काडून उडयल्यात. दवरल्यात ते फक्त 16व्या शेकड्यांतली पुर्तुगेजां विरोध जाल्ली झूज. खंयच्याय राष्ट्रवादी नागरिकांक निशेध करपा सारकी गजाल आहा, लज दिसता हें सांगपाक. पूण हांव ह्या दिसा शिक्षण मंत्री आशिल्ल्या मुख्यमंत्र्याक उलो मारतां, खरोच स्वातंत्र्य लढो गोंयांत सुरू जालो 18 जून 1946 ह्या दिसासान. ताचो इतिहास फाल्यांच्या पिळगांक कळूंकूच जाय. प्लीज डोंट रिमूव दीज रेव्होल्युशनरी चॅप्टर्स ऑफ गोवा फ्रीडम फायट स्ट्रगल फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ टेक्स्टबुक. Let our young generation know the last phase of Goa Revolution from 1946 to 1961. The struggle in Goa, the participation of Indian freedom fighters, as well as the struggle our first Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru raised at the international level, this was a real freedom struggle in modern India. आयच्यो वदीत मागणी करपाक न्हय, पण दुर्दैवान आमचेर पाळे आयल्या. आमी लढो दिताले तेन्ना पुर्तुगेज सरकार आमकां रैज माग उठून आगवाचे बंदखणीन घालताले. डॉक्टर लोहियाक आगवाचे शिव म्हणटाले. ह्या दोनूय बंदखण्यांनी सरकारान आज मुजिरात केल्या.
ती फक्त म्युझियमांनी देवळां ती आमची स्वातंत्र्य लढ्याची तातूंतल्यान आगवाद म्हणजे आमचं गोंय सरकारान आतां सोऱ्याची बार सुरू केल्या हॉटेलाचेर रूमय करपाचें आसा म्हणून कानार पडटा ही म्युझियमां नाचपाची गावपाची न्ही पियोवपाची इंटरनॅट सेंटर्स करूं नाका संवसार भरांतले येवपी पर्यटक पुर्ती दिवपाक ताजे पवित्र राखा हजारां लोकांनी निस्वार्थपणे केले निस्वार्थपणान त्यांना आपले प्राण देखून आम्ही आज मिळवून शकता मतीन जोडा आम्ही आता जाणटी जाय आमची पिराय आता माझी म्हजी पिराय आता 40 वर्सां आणि आज असं फाल्यां ना अशें तशें 15 काय 20 स्वातंत्र्य सैनीक उरल्यात आमचे कडेन मत ना पूण तत्वां अजून शाबूत आहात मतां नात ना आमकां फटाय नाका आमची कितलेशेच स्वातंत्र्य सोंपले कितलेशीच बायलां विधवा जाली तांची पेन्शन बंद जालां तुमच्या सत्यवारांनी पावस मारपाचे इतरान आमचे कडेन उरिल्लो ना तांच्या भुरग्यांक सरकारांनी नोकरी दिवपाची आश्वासनां अजूनय पूर्ण जालें ना गोंयची मुक्तीकारी संवसाराचेर उलट पडले कुटुंबाचे संवसार आज 62 वर्सांतल्यान उध्वस्त जाल्यात तातूंतल्यान कांय भुरग्यांक आमी उडो मारलो ते आमकां आज मदत करपाक मुखार चल्ल्यात म्हाका हे समजात राज्यपाला लागीं मुख्यमंत्र्या लागीं सगळ्या मंत्री आमदारां लागीं सरकारी अधिकाऱ्यां लागीं जे आपलेपण तुवें आमकां दाखयलें तेंच तांकां दाखयात तांचे रुपान आमीच तुमचे कडेन आयल्यार तुमी समजायात आनी आमचे पर्यंत चडोवपाक मदत करात आमकां आनी कांयच नाका आमच्या हातांत व्हडली मुडी काडूंक घेनाकात आमकां सन्मानान जगपाक दियात सुखान मरपाक दियात आनी परत एक फावट सांगता आमच्या स्वातंत्र्य दिनान दिल्ल्या बलिदानाचो इतिहास फुडल्या सगळ्या पिळग्यांक शाळाक उलयल्यान सांगात फुडल्या कांय वर्सांनी आमी आसत नासत पण गोंयची स्वातंत्र्य लढो अमर म्हणून एक्सप्लेन मागता जय हिंद जय भारत. क्रांती दिसा पेटिल्ल्या किटींतल्यान गोंय मुक्ती झुजाचो होमखण धगधगत गेलो. गोंयच्या मुक्ती खातीर गोंयांतल्या तशेंच गोंया भायल्या कितल्याशाच स्वातंत्र्य सैनिकांनी ह्या होमखणात स्वताची आहुती दिली. भोवमानेस्त श्री गुरुदास कुंदेबाब पुराय गोंय तुमचें आनी तुमच्या वांगडी सुटके झुजाऱ्यांचें उपकारी आसा. आत्मनिर्भर भारताच्या प्रगती मार्गार फुडें सरतना माणकुल्या गोंयांक स्वयंपूर्ण करपाचो ध्यास घेतिल्ले आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. विनंती करता की तुम्ही उलोवप करचें. क्रांती दिनाच्यो सगळ्या जाणांक हुलवणीत परबीं ह्या खासा सुवाळ्याक हजर आशिल्ले राज्याचे गव्हर्नर श्री एस पी श्रीधरन पिल्लेजी, स्वतंत्र सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष श्री गुरुदास कुंदे, त्याचबरोबर इतर स्वतंत्र सैनीक हांगासर हजर आसात. ऑपोजिशन लीडर बबयुरी आलेमो, मेहर आणि त्याचबरोबर हांगासर हजर आशिल्ले CS पुनीत कुमारजी, बाकीचे सगळे अधिकारी, शाळेचे सगळे भुरगे, म्हजे मोगाळ प्रेस मिडिया फ्रेंड्स, सगळ्यात पयली स्वतंत्र दिनाच्यो सगळ्या जाणांक हुलवणीत परबीं. आयच्या दिसा 18 जून 1946 ह्या दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांच्या रुपांत गोंयांत क्रांती दिनाची चळवळ सुरू जाली आणि हो खरो युग प्रवर्तकाचो साक्षात्कार आमकां सगळ्यांक जालो. आमी पळयता की पोर्तुगीजांच्या सत्तेच्या जुलमी राजवटीत आमची जगभरात असलेले गोंयकार तशेंच समेस्त भारतीय राष्ट्रप्रेमी ह्या पोर्तुगीजांच्या विरोधात तांच्यांनी मोठो लढो पुकारलेलो. डॉक्टर जुलियो मिनेझीस हांणी तांचे मित्र आशिल्ले डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांकां गोंयांत निमंत्रीत केले आनी 18 जून ह्या दिसा खरी क्रांतीची चळवळ हांगासर सुरवात जाली. त्या क्रांतीचो इतिहास आमकां 14 वर्सांचो इतिहास स्वतंत्र सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष कुंदेजी हांणी तुमकां सगळ्या जाणांक समजून सांगलो. हांवें वेगळो रिपीट करपाची गरज ना. 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसाचे तांच्यांनी पोर्तुगीजाच्या विरुद्ध जो सगळ्यात सत्याग्रहांनी दिल्लो सगळ्यात व्हडलो लढो ताजी तांच्यांनी याद करून दिली आणि ताच्या उपरांत 14 वर्सां कशा पद्दतीन म्हणजे आमी आझाद गोमंतक दल आसतलें, गोमंतक हिंद सेना आसतली, गोवा स्वतंत्र सैनीक संघटना आसतली, गोवा काँग्रेस आसतलें, हांच्यांनी म्हणजे दोनूय लढ्यांतल्यान कशा पद्दतीन म्हणजे बंदुकाचो धाक दाखोवनूय बी आनी सत्याग्रह करूनय बी
म्हणजे 18 जुनाच्या उपरांत कितलेशेच दीस गोंयांतल्या गांवांतल्यान प्रभात फेरी आसतल्यो किंवा संघटनेच्या वरवीं जावपी सगळो हो इतिहास तुमकां बरो वाचून दाखयलो. आमकां सगळ्या जाणांक हिस्ट्री याद दवरप गरजेचें आसा आनी बापूरदास कुंदी हांच्यांनी सांगले प्रमाणे हो इतिहास गोंयच्या पुस्तकांत आसप गरज आसा. आतां पर्यंत चवथेच्या गोमंत बालभारती पुस्तकांत हो 18 जुनाचो पुराय इतिहास आशिल्लो. बट तांच्यांनी केल्ल्या डिमांडाक दवरून हांव सांगता की हाच्या फुडें हो इतिहास 11वेच्या हिस्ट्रीच्या बुकांत हो फुडल्या वर्साच्यान इतिहास निश्चित रित्या आसतलो. फक्त ल्हान भुरग्यांच्याच न्हय तर हाच्या फुडेंय बी वचून की मुळात व्हडल्या भुरग्यांचे म्हणजे आमी जाका प्रॉमिस केल्लें की कुंकळेचो बंड जो पुस्तकांत येवपाक जाय तो अंदूच्या पुस्तकांत आयलो आनी हाच्या फुडें आज हांव परत एकदां म्हणजे तांच्याच समक्ष साक्षीत सांगता की आमकां 11वेच्या पुस्तकांत 18 जुनाचो इतिहास परत एकदां आमी रिपीट करतले. तांच्यांनी आज उलयता आसतना एक 2-3 गजाली खंत व्यक्त केल्यो. ताजेरूय बी एज अ मुख्यमंत्री शिक्षण मंत्री ह्या नात्यांत हांवें सांगलें आनी मुख्यमंत्री ह्या नात्यांतूय बी तांचेर खंयच्याच पद्दतीन खंयच्याच स्वतंत्र सैनिकाचेर अन्याय जावचो ना हें निश्चित रित्या सांगता की एक दोगा तिगांची पेन्शन जी इनकम्प्लीट उरल्या ती जाता तितके बेगीन होम डिपार्टमेंटा कडल्यान तांकां वेवस्थीत रित्या सुरू करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. काही पेपर करस्पॉन्डन्सा खातीर इनकम्प्लीट उरले आसतले बट आमचे ऑफिसर्स तुमी दिल्ले लिस्ट तांच्या घरा कडेन वचून ते पेपर कंप्लीट करतले आनी फुडल्या 1.5 ते 2 म्हयन्याच्या भितर तांची पेन्शन तांकां परत एकदां चालू करता. तुमी खंत व्यक्तयली की स्वतंत्र सैनिकांच्या भुरग्यांक म्हणजे नोकऱ्यो मेळूना म्हणून हे सरकार फाटल्या 10 वर्सांत जायत्यो नोकऱ्यो तांकां दिल्या. फक्त हो नंबर तांच्यांनी रिपीट करून स्वतंत्र सैनीक संघटनेच्याच म्हणजे एक भुरग्यान 3 फावटी नोकरी सोडून दुसरी नोकरी घेतली म्हणून ते लिस्ट जे आसा हे इनकम्प्लीट पद्दतीन उरिल्लें. हांवें लिस्ट हे फावटी कंप्लीट करपाक घेतलां आनी म्हाका दिसता एप्रॉक्सिमेटली 100 भुरगे जांकां ही नोकरी दिवपाची उरल्या ते बी तेंच्यांनी लिस्ट इनकम्प्लीट आसल्या कारणान आमी फाटलेच फावटी विधानसभेत प्रॉमिस केल्या उपरांत तांकां पूर्ण सरकारी नोकरी मेळासर ह्युमन रिसोर्सान तांची टायम बींग तांची क्वॉलिफिकेशन आसतली त्या प्रमाणे तांकां नोकरी घेया म्हणून तांकां आव्हानूय केल्लें. बट तांच्यांनी त्यो नोकऱ्यो घेवंक ना. पण हांव तुमकां एक सांगता फुडलो स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सुरवात केल्या पासून ह्यो नोकऱ्यो इनकम्प्लीट उरलेल्यो. पण फुडल्या 18 जुना पयलीं एकूय स्वतंत्र सैनिकाचो भुरगो नोकरी घेयनासतना उरचो ना. 100% जो नोकरी घेवपाक सोदता तितक्याय स्वतंत्र सैनिकांच्या भुरग्यांक ही नोकरी जी आसा ती निश्चितच दिली वयतली. तुमी आग्वादचो जेल म्युझियम हाज्याय विशयी आनी वेगवेगळे स्वतंत्र सैनिकांची स्थळां म्हणजे आमचो पत्रादेवीचो स्मारक आसतलो, आमचो राम मनोहर लोहियाचें मैदान आसतलें आनी बाकीची सगळी स्वतंत्र सैनिकांची स्थळां पिंतोंचे बंड आशिल्ले ते आसतले किंवा दिपाजीचो बंड आशिल्लो स्वतंत्र सैनिकाचो. तुमकां याद आसतली की ह्या 4 वर्साच्या कार्यकाळांतच आमी कुंकळीचो बंड हांगासरूय बी 15 जुलय ह्या दिसा सलामी दिवपाक सुरवात केल्या. पिंतोंचो बंड हांगासूय बी तो ऑफिशियल डे डिक्लेअर केला आनी राण्यांचो बंड दिपाजी राणेंचो बंड 26 जानेवारी ह्या दिसाय बी हो ऑफिशियली आमी नोंद केल्ली आसा आनी त्या दिसा एकाच वर्सा खातीर न्ही तर दर वर्सा हो दीस जो आसा हो ऑफिशियली गॅजेटांत डिक्लेअर करून हो ऑफिशियल डे म्हणून आमी डिक्लेअर केल्ले आसा. सगळ्या जाणांक आग्वाद जेल म्युझियम हो खंय तरी कितपत पडिल्लो पण परत एकदां ताका आमी आग्वाद जेल म्युझियमाचें स्वरूप दिलां आनी जेणे करून आज नॅशनल आनी इंटरनॅशनल गोंयांत येवपी टुरिस्ट जे आसा हे आग्वाद जेल म्युझियमान वता आनी निश्चित रित्या आमकां एक बरो म्युझियम म्हणूनय बी आमी नांवारूपाक हाडिल्लो आसा आनी तो परत एकदां प्रिजर्व आनी मेंटेन करून दवरपा खातीर सरकाराचो सदांच तेंको आसतलो. सरकार सदांच तुमच्यो यादो ह्यो सरकाराच्या स्मरणान दवरपा खातीर आमी कटिबद्ध आसतले. गेली 60 वर्सां म्हणजे अशा पद्दतीचे वेगवेगळी स्मारकां जी स्मारकां आज पर्यंत जी पुनर्जिवीत जावंक नासली जांकां मंदिरां आमी सदोगीत म्हणटा ती मंदिरां लोकांच्या स्मरणांत उरपा खातीर आमी सगळे जाण सदोदीत ही मंदिरां ही ह्या अमृत काळात उरलेली एका दोगा जाग्याचे म्हणजे आमचे फक्त पत्रादेवीचो स्मारक जो इनकम्प्लीट उरला तोय स्मारक ह्या अमृत काळात
आमी पुराय करपा खातीर कटिबद्ध आसतले। आमकां सगळ्यांक खबर आसा, आझादीचो अमृत काळ म्हणजे देशाची 75 वर्सां आमी मनयता। स्वातंत्र्याची गोंयच्या स्वातंत्र्याची 61वें वर्स आमी मनयता आनी ह्या स्वातंत्र्य 60वें वर्स मनयता आसतना गोंयांतलो एकूय स्वातंत्र्य सैनीक उरचो न्ही, कारण ताका आमी पेन्शनच म्हणना तर ताका आदर दिवपाचो, प्रेम व्यक्त करपाचो उरचो न्ही। म्हणून तर फाटल्या वर्साच्या कार्यकाळात जे 31 ज्यांच्यांनी जे सत्याग्रही जे धारातीर्थ पडले, ज्यांच्यांनी आपलो प्राण पणांक लायलो 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा तांकां परत एकदां आमी याद करून तांकां एक गोंयच्या वतीन स्मृती चिन्ह आनी प्रमाणपत्र हे तांच्या घरा कडेन पावोवपाचें काम कर्नल सिंग बेनीपाल हांच्या घरा कडेन आसतलें। हेंय पावोवपाचें काम त्या कर्नल सिंग बेनीपालाच्या घरा कडेन हांव स्वता वचून आयलो, हेंय बी तुमच्या स्मरणांत आसतलें। आनी उरलेले अशे स्वतंत्र सेनानी आसात तांकांय बी गोंयच्या सरकाराच्या वतीन प्रमाणपत्र आनी स्मरण हे सगळ्या जाणांक दिवपाचें काम आमी सगळ्यांनी केलां। आयच्या दिसा मडगांवां हांगासर आमी राम मनोहर लोहिया हांचे नातू हे मुद्दामून गोंयांत आयचो दीस हो याद करपा खातीर आयला आनी तांचेय बी हांगासर परत एकदां आमी तांकां स्मरण तांचे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांचें स्मरण करता आनी परत एकदां तांकां स्मृती चिन्ह स्मारक हो आयच्या दिसा जो आसा हो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ह्या मडगांवाच्या मैदानाचेरूय आमी आयज दितले। ते लोहिया मैदानूय बी परत एकदां आमी नव्यान सुरवात केल्लें आसा। हे सगळें आमी स्वतंत्र सैनिकांच्या यादीत सदांच करता, कित्याक तर हो दीस हो आमी व्हडा प्रमाणांत मनयता, ज्या निमित्तान येता त्या नवीन जनरेशनाक, येता त्या नवीन भुरग्यांक 18 जून हो क्रांती दिन सदांच त्यांच्या स्मरणांत उरचो, तांकां याद उरचो आनी आमी सगळ्यांनी हो दीस फुडें व्हरपा खातीर आनी हो दीस याद करपा खातीर सदोदीत उरतले। आझादी का अमृत काळ ह्या वेळार आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी विकसीत भारत 2047 म्हणजे 100 वर्सां जेन्ना पुराय जातली तेन्ना हो देश कसो आसचो हाचें स्वप्न आमकां दाखोवपाक सुरवात केला। आनी म्हणूनच तांच्यांनी स्वच्छ भारत आसतलो, स्किल इंडिया आसतलो, मेक इन इंडिया आसतलो, स्टार्टअप इंडिया आसतलो, स्वदेश दर्शन आसतलो। आमी पळयता की अशा वेगवेगळे वंदे भारत ट्रेन आसतले, अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली तांच्यांनी सुरवात केल्या आनी सकारात्मक बदल घडोवन हाडपा खातीर आमी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या धर्तीचेर आमी पुराय देशाचो विकास सुरवात जाल्लो आसा आनी हो विकास खंय तरी गोंयांतूय बी फाटीं उरचो न्ही म्हणून आमी विकसीत भारत 2047 हाच्या बरोबर विकसीत गोंय 2047 जावचो म्हणून वेगवेगळ्यो गजाली गोंयांतूय सुरवात केल्या। नव्यान आमी सुरू करपी योजना आमची ग्रामीण मित्र ही योजना नव्यान आमी रोखडेच सुरू करपाचें आसा, जेच्या मार्फत गोंय सरकारच्यो विविध योजना ह्यो तुमच्या सारकेल्या जाणट्यांच्या पर्यंत पावच्यो, तांकां सरकाराच्यो योजना इजिली अवेलेबल जावच्यो, तांकां ऑफिसान येवचें पडचें न्ही। आमी म्हणटा की एखाद्या जाणटेल्याक जर तेजी DSSY पेन्शन सुद्दां जर उरलें आसत जाल्यार ताज्या घरा कडेन वचून ताका आमी सर्विसीस दिवची, ताज्या खातीर ग्रामीण मित्र सारकेली योजना आमी सगळे जाण सुरवात करता। तुमकां खबर आसतली हॅलो गोवा ही नुकतीच कार्यावळ आमी सुरवात केली आनी 8 म्हयन्यांतल्यान एकदां दर म्हयन्याच्या 3ऱ्या शुक्रारा लोकांकडे डायरेक्ट उलोवपा खातीर हांवें स्वता सुरवात केला, जेणे करून लोक डायरेक्टली टेलिफोनिकली म्हाका कॉन्टॅक्ट करपाक शकतले आनी तांचे विविध प्रश्न हांव मुख्यमंत्री ह्या नात्यान सोडोवपाक शकतलो। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही कार्यावळीची तोखणाय भारतभर जाता आनी स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 ही आमी सुरवात केली। स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग हेच्या बाबतींतूय बी आमी सुरवात केल्या आनी निश्चित रित्या गोंयांतले सगळे तरणाटे हे स्किल्ड जावचे हाच्या खातीरय सरकाराचो प्रयत्न आसा। एप्रेंटिसशीप सारकेली नवी योजना आमी सुरवात करता आनी जेणे करून गोंयचे तरणाटे हे स्किल्ड जावचे म्हणून सरकारी खात्यांत आनी प्रायव्हेट सेक्टरांतूय बी अशा पद्दतीचे एप्रेंटिसशीप जॉईन करून घेवपा खातीर ऑलमोस्ट येता त्या म्हयन्यांतल्यान जवळपास 10,000 भुरग्यांक आमी स्किल्ड करपाक एप्रेंटिसशीप योजना जी आसा ती रोल्ड आउट करपाची आसा। म्हजी बस योजना ही योजना आमी थोड्याच दिसा पयलीं सुरवात केली, जेणे करून गोंयांतल्या गांवांत रावपी तरणाटे आनी म्हज्या महिला भगिनी शहरा कडेन कनेक्ट करपा खातीर आनी त्याच बरोबर IDC कडेन कनेक्ट करपा खातीर म्हजी बस योजना ही सुटसुटीत योजना जातली, जेणे करून
गोंयांतली येरेदारी जी आसा म्हणजे आमी स्कूटर घेवन भोंवतात, स्वताची व्हेकल घेवन भोंवता, ही भोंवची पडची न्ही. म्हजी बस येवजणेचो खूब मोठ्या प्रमाणात तांकां लाभ जावचो हाच्याय खातीर सरकाराचो मोठ्या प्रमाणात प्रयत्न आसा. आमी पळयता की गोंयांत नॅशनल गेम्स जावपाच्यो आसा आनी त्या नॅशनल गेम्सचे लॉन्चिंगूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात आमी केल्लें आसा आनी हेच नॅशनल गेम्सच्या वतीन गोंयचें नांव जें आसा हें व्हड करपा खातीर टुरिजम सेक्टरांत नॅशनल गेम्स सेक्टरांत आमी सगळ्या जाणांनी वावुरचें अशें म्हाका दिसता. गोंयांत उच्च शिक्षण दिवपा खातीर आमी पळयता की इनोव्हेशन आसतलें, गुड गव्हर्नन्स आसतलें, IT आसतलें, मॅन्युफॅक्चर आसतलें, अशा वेगवेगळ्या सेक्टरांत आमी व्हडा प्रमाणात काम करीत आसा. खास करून सोलार एनर्जी आनी रिन्युएबल एनर्जी हांच्या हेतूर आमी आमची नवीन पॉलिसी लॉन्च करता आनी ती नवीन पॉलिसी लॉन्च करता आसतना ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन रिन्युएबल एनर्जी पॉलिसी लॉन्च करपा खातीरय आमकां कालच शुभेच्छा व्यक्त केल्या. देशांतलें गोंय हें पयलें राज्य जें आसतलें जे रिन्युएबल एनर्जी क्षेत्रांत काम करपा खातीर फुडें आयिल्लें आसा. अशा पद्दतीन आयच्या क्रांती दिनाच्या दिसा परत एकदां गोंय हें विकसीत राज्य म्हणून फुडें येवचून जी 18 जुनाक क्रांती सुरू जाल्ली परत एकदां आमी ही स्वातंत्र्याची क्रांती ही टॅक्नॉलॉजी सेक्टरांत, इनोव्हेशन आनी रिसर्च सेक्टरांत, सोलार एनर्जी, डिजिटल, स्टार्टअप, कोडिंग एंड रोबोटिक आनी स्किल्ड सेक्टरांत ही क्रांती करपा खातीर आयच्या दिसा म्हाका दिसता म्हज्या मंत्रिमंडळांतले सगळे म्हजे वांगडी आनी त्याच बरोबर गोंयच्या समेस्त नागरिकांनी परत एकदां म्हणजे क्रांती करपाक ह्या सगळ्या सेक्टरांत टॅक्नॉलॉजी पासून कोडिंग आनी रोबोटिक, स्टार्टअप इंडिया, मेक इन इंडिया, स्किल इंडिया क्रांती करपा खातीर फुडें येवचें अशें म्हाका दिसता. आनी तुमचो क्रांतीचो दिल्लो संदेश आमी गोंयकार आमच्या मनांत सदांच दवरतले. 18 जुनाच्या क्रांती दिनाचो आमकां सदोदीत याद उगडास हो सातत्यात आसतलो. तुमच्या प्रती परत एकदां हांव गोंयच्या सगळ्या स्वतंत्र हयात आसा त्या आनी हयात ना त्या ह्या सगळ्या स्वतंत्र सैनीच्या प्रती हांव आदर व्यक्त करता. तोच प्रेम, तोच मोग हो सगळ्या गोंयकारांचो तुमच्या प्रती आसतलो आनी तुमी उलयल्ल्या सगळ्या गोश्टींची दखल घेता आसतना गोंय सरकार ह्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक कटिबद्ध आसतलें. जय हिंद, जय भारत, जय गोंय. गोंयकारांचे म्हणणे आयकून घेवन, सुचोवण्यो जाणून घेवन, विरोधी मतांय आयकून घेवन सगळ्यांक वांगडा घेवन विकासाच्या मार्गार फुडें व्हरपाक, गोंयाक स्वयंपूर्ण करपाक मुख्यमंत्री वावुरतात. तुमचे उपकारी भौमानिस्त मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्याचे पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे, वीज मंत्री श्री सुदीन ढवळीकर तशेंच सांताक्रूजचे आमदार रुडॉल्फ फॅर्नांडीस हांकां आमी येवकार दितात. आनी फुडें गोंयचे भौमानिस्त राज्यपाल महामहिम PS श्रीधरन पिल्लयजी हांकां विनंती करता की तांणी आमकां मार्गदर्शन करचें. President, Freedom Fighters Association of Goa, respected Gurdas Sindagi, dynamic Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Savanthi, smart opposition leader, Sri Yuri Almau, first citizen of this great city, Mayor Security, Honorable Ministers, respected guests, Chief Secretary Pulitji, freedom fighters, my dear friends, dear media presence, Namaskar to all. Today, Revolution Day. I think it should be an introspection day because Britishers bid farewell to India and Portugal rulers were forced to quit India. In that process, we have obtained political freedom in its
full strength. What do you mean by freedom? What Gandhiji told, what Dr. Ramanohar told, what Pandit Deenadayal Upadhyaya explained. What is freedom? You see, freedom not only confined to political freedom alone, economic freedom, social freedom. 3 types of freedom are required. In 1930s, when Mahatma Gandhiji undertook the task of our freedom movement's leadership, he declared that freedom fighters should work for 3 freedoms: political freedom, social freedom, and economic freedom. And economic freedom, Gandhian concept is known to everybody. Social freedom also, eradication of caste and other things, Pandi Bhojan, so many things are there. I am not going to the details. So introspection is needed, because now our country is considered as a mother of democracy. Of course, as per the constitution, when our constitution came into force, British, but the greatest constitutional expert in the world, Lord Jennings, opposed it, stated that this constitution is in fact a mockery. And in Madras in 1951, he addressed the audience of experts. Then he stated that this constitution is not one to be accepted. But at the same time, he was appointed by the Ceylon. At that time, Sri Lanka was known as Ceylon. Ceylon constitution was prepared by Lord Jennings. But I can very well say, as a student of law, that within 10 years, the Jennings constitution of Ceylon was thrown away and Sri Lankan constitution came into force. And now, only after emergency in 1975-77, the entire world accepted Indian constitution as the mother of democracy. So we can proudly say our system is developing day by day, and Indian constitution, Indian parliamentary democracy is accepted as one of the finest in the world. And that is why US President also recently stated that I am jealous to so and so. I am not mentioning anything about political aspect. That I am jealous to the leader of India. Why? I am saying this not on a confined, narrow-minded political approach, but at the same time, what is the mandate of the Constitution? Mandate of the Constitution is that our democracy, right to differ is the basis of democracy. If that is curtailed, then we can't say that we are a democratic country. So criticizing up to the maximum. I am remembering one incident when Atal Bihari Vajpayee was 30 days as the Prime Minister in 1996. Then he lost in the Parliament. Then he declared that I am going to meet Rashtrapati, I am going to resign, I have no mandate. But I am remembering, still I am remembering, 3 persons very vehemently opposed Sri Vajpayee, the Prime Minister. One was Murshali Maran, and another was Ramvilas Paswan, Sharad Yadav. They called him as fascist. So many things, I am not repeating it, it is part of history. But when he declared that I am going to resign, then he stated one thing. He stated that you are guiding me. Those persons who are criticizing me are genuinely leading me. That is a spirit of democracy. I am very happy that a cordial relationship between ruling party and opposition party existing in my state, Goa, and our minds, whether belongs to A party, B party or C party,
our minds are always widened in every issues, and I'm congratulating all the political workers of Goa for such a process. In other states, I am from Kerala, of course, inimical approach is taken by certain people, A party or B party or C party, whatever it may be. I am not going to that aspect. Then today we are remembering Dr. Amanor Lohia and Dr. Julius Meneses. So in 1946, Dr. Amanor Lohia, there are so many writers about his life history and other things written in English as well as Hindi. I would like to say, if you go through the English speech of Ramanor Lohia in 1946, 7 or 8 places in his speech he stated the unity of Hindustan. He used the word Hindustan even in his English book. 7 or 8 places. Of course, liberation of Goa coupled with Hindustan's unity. That is a word used by Dr. Amanor Lohia. I am an ardent believer in the concepts, certain concepts, not all, of Ramanor Lohia. From my childhood onwards, I like him very much. Because a person who dedicated, he was an international revolutionary. And that is why he studied in foreign countries. He studied well about capitalism, socialism, communism. And if you go through his collective work of Dr. Amanor Lohia, one chapter is there. I am not mentioning that may go to a political type of discussion. I don't want that we go through it. Ramanor Lohia wrote his life. He was a fighter. Whenever and wherever in the parliament, his speech, that is called a one Anna speech. Anna means at that time our currency was Anna, 1 Anna speech. Ordinary citizens are, what is their daily expense, what they are able to, for the maintaining life, how much? He says 1.5 Anna per day. Then he asked the Prime Minister and others in the Parliament that how much is you are spending from the public exchequer for your life. This type of approach was adopted by Dr. Amanor Lohia. But fortunately his life was a vismaya for political students. Unfortunately, his life ended, as I would like to say, unfortunate the word I used, as a student of politics. In 1967, we all know 7 states Samyukta Vidayakal Mantrasabha ministries were formed. Pandit Deendayal Upadhyaya and Dr. Amanor Lohia were behind it. Unfortunately, I use the word unfortunately because he lost his life in the table of a surgeon who conducted a mere ordinary, a prostate gland operation. At that date he lost life. I am not going to that dispute also. Anyway, Ramanor Lohia and Julio Meneses, what they contributed to us, for what they dedicated their life thereafter. So this we will have to pass on to the new generation. And one more aspect I want to say, and I conclude my speech. If you go through the Ramanor Lohia's entire work, he was a staunch supporter of Hindi. He was his English was excellent, but always he insisted for Hindi as national language. But at the same time, when his party, Socialist Party workers, asked him a question, when their party meeting was conducted in Patna, the question was, we are going to, among the people of the village people, we are going to reach the village people, then what language we will have to opt?
whether Hindi, Urdu, or whatever it may be. Then Dr. Ramanohurlu's reply was, you use the language of art. If you are approaching an illiterate patient, if you want to convey something, if you are talking in his heart-to-heart language, that every public worker should prefer and follow, that is the answer given by Dr. Ramanohurlu. Then the example also given, I am not going to the details. If you go to an illiterate person in a village, talk about Rama, Sita, or if you put a Harichandra, Dr. Ramanohurlu says, if you put a Harichandra, that person may be illiterate, but he knows Harichandra, the name is the embodiment of truth. Like that you will have to approach the people. And on this revolutionary day, I am paying homage to Dr. Ramanohurlu here and his team. And our state is concerned. Our Chief Minister has explained, our opposition leader is also here. More cordial relationship should flourish more and more. And now we are in the top position of per capita income, and we will be able to make our Goa one of the best states, rich, affluent states in the country. And I wish you all the best for all of you. Thank you very much. Jai Hind, Jai Goa. तुमच्या मार्गदर्शनाखातीर आम्ही तुमचे उपकारी आसात. महामहिम राज्यपाल श्री P.S. श्रीधरम पिल्लयजी. कोल्ली तिसवाडी बालभवन केंद्राच्या विद्यार्थ्यांकडे मागता की तांणी माचयेर येवचें. संपूर्ण भारताक एकठांय बांदून दवरता ती आमची देशभक्ती, देशाप्रती मोग आणि लागणूक. सगळ्यांकडेन मागता की राष्ट्रगानाच्या सन्मानात उबे रावचें.